गेल्या त्या आठवड्यात हायकोर्ट बॉम्बे आणि एक जजमेंट दिला कुळ मुणकाराच्या वटेन आणि त्या जजमेंटान सांगला की कुळाच्यो आणि मुणकारांच्यो ज्यो केसी आसात त्यो स महिन्या भितर कलेक्टरांनी मामलेदारांनी सॉल्व करपाक जाय निवाडा लावपाक जाय तांकां न्याय दिवपाक जाय. आतां ते करता आसतना तो जजमेंट दिता आसतना सरकारान हेंय सांगलां की तुमकां समज म्हूण गरज पडली जाल्यार स्पेशल मामलेदार करात आनी शेनवार सुटी ना दिता ज्यो केसी आसात त्यो सॉल्व करपाक काम करपाक थंय बसात. कारण आतां जवळ जवळ 60 वर्सां जालीं गोंय लिबरेट जालें आनी लिबरेट जावन आज पर्यंत कुळ मुणकारांक न्याय मेळना. ताका परत परत एक तर मामलेदारांक वचचें पडटा कलेक्टरांक वचचें पडटा नाजाल्यार कोर्टांक वचचें पडटा. हें बंद जावपाक जाय. आतां कितलींशींच वर्सां जालीं आमचो शेतकार आसा जो आमचो मुणकार आसा तो आज एडवोकेटाच्या मार्फत कितें काय म्हणल्यार केसी लढयता. आतां ताका घरय ना स्वताचें आनी कसपाक आतां शेतय ना. तर हे सगळे प्रकरणाचेर आमी उजवाड घालता आसतना हायकोर्टाचें जें डिसिजन आयलां ताजें आमी स्वागत करतात. आनी मामलेदार आनी कलेक्टर जी आतां जजमेंट दिला त्या प्रमाणे तो काम करतलो अशी अपेक्षा करतात. आतां समज म्हूण तूं 6 म्हयन्या भितर समज म्हूण तूं न्याय मेळना जाल्यार आमी सगळ्या कुळ मुणकारां सांगतात की बाबा हो जजमेंट कॉपी जो पळय आसा तो व्हरून तुमी कलेक्टराक दाखयात मामलेदाराक दाखयात. आतां ताणें पापोळ वाट काडपाक बाबा म्हाका आनी खंय काम आसा आनी म्हाका दुसरें काम आसा सीएमा फुडें वचपाक जाय आनी खंयचे डिपार्टमेंट वचपाक हीं सगळीं नाटकां बंद करचीं आनी हो कायदो जो पळय आसा ताका प्राधान्य दिवचें आनी बेगींतल्या बेगीन निकालाक लावपाचें. कित्याक जजमेंटाक म्हणलां की 3 हियरींग जाले उपरांत ताका न्याय तो दिवपाकच जाय. दुसरी गजाल कशी आसा की हो कसेल त्याची जमीन राहील ताचो घर जवळ 60 वर्सां न्ही कायदो जावन आज पर्यंत आमच्या कुळांक न्याय मेळनात. आतां समज मुणकाराक समज म्हणटा बारीक काम करचें पडटा समज म्हणटा ताजें समज म्हणटा नळाचें कनेक्शन आसा लायटीचें कनेक्शन आसा समज म्हणटा घर रिपेर करपाक जाय नाजाल्यार आनी समज म्हणटा रस्त्याचें समज म्हणटा थंय हें आसा जाल्यार एनओसी मेळना भाटकारा कडेन. प्रत्येक फावटी आमकां सामकें मुणकारां सामकां ताजी सामकी गच्ची जाता ते गच्ची ही जावपा ती बंद जावपाक जाय आनी आतां जो जजमेंट दिला त्या प्रमाणे वचपाक जाय. आनी समज म्हूण तूं रेवेन्यू डिपार्टमेंट अपयशी जालो 6 म्हयन्या भितर न्याय दिवपाक जाल्यार आमकां दिसता सीएमान हो रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो आसा तो काडून घेवचो आनी स्वता ताजें लक्ष दिवचें आनी बाकीची जी पळय कामां आसा डेवलॉपमेंटाची तो म्हणटा कळ्ळें तुका स्वयंपूर्ण गोवा ती बंद करची आनी कुळांक आनी मुणकारांक तुका खरें दिसता की आपूण एक बारीक समाजाचो म्हणून जाल्यार ह्या लोकांक तुमी न्याय दिवचो अशें आमकां गोवा कोण मुखार संघर्श समितीक दिसता. हय कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आतां सरी समज म्हणटा 6 म्हयन्या भितर समज न्याय मेळना आमी रावतले आनी समज म्हण तूं परत आमी एक गव्हर्मेंटाक सांगतले आनी समज म्हणटा तें जायना जाल्यार कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो पळय आसा जजमेंटाचे ते आमी दाखल करतले याचिका हायकोर्टाक.